मुरगांवां सद्याक 10 आनी 11 दोनूच बथ गोंयकारांच्या हातात उरल्यात। तेवूय काडून कोणा भायल्यांच्या घशात घालपाक सोदतात। मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान नगरसेवकांक प्रश्न केला। कोळसो प्रदूषणाचेर संकल्प आमोणकारान संबंधित 9 नगरसेवक आनी एमपीटी चेअरमॅना बरोबर बसका आपयली, पूण एकली सोडली जाल्यार बाकीचे नगरसेवक येयलेच नात। आमदारान ते विशीं दुख उक्तायल्या। काउन्सिलान थोडे दीस पयलीं एक मिटींग जाल्ली आनी ह्या मिटींगेन खंय तरी कोल पोल्युशनाचेर बोवाळ जालो आनी ह्या कोल पोल्युशना खातीर मुरगांवच्या आमदारान खंय तरी आवाज उठोवपाचो अशें जे 1 to 9 मेरेन जे वॉर्ड आहात ह्याच्या काउन्सिलरांनी आवाज उठयल्लो आनी तेंच्यांनी म्हटलें की खंय तरी आमदार हेचेर विशय घेवपाक जाय, तेणी तेच्या खातीर सपोर्ट करपाक जाय लोकांक की हो विशय खंय तरी सॉर्ट आउट करचो जेणे करून जे मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जे पोल्युशन जाता तें खंय तरी कमी जावचें। आनी ह्याच संदर्भान आयज मुरमुगांवच्या आमदारान जे वॉर्ड 1 to 9 जे काउन्सिलर आहा तांकां आपयल्ले खंय तरी एमपीटी चेअरमॅनाक मेळपाक, पूण एमपीटी चेअरमॅनाक मेळपाक ते कोण 1 to 9 मेरेनचे काउन्सिलर येवंक ना आनी फक्त एकूच काउन्सिलर येयले आनी ह्याच संदर्भान ते मागीर जे चेअरमॅन आहा एमपीटी चेअरमॅन हेका मेळ्ळे आनी तेंच्या कडसून तेंच्यांनी जायते प्रश्न सुटावे करपाचे अशें एश्युरन्स घेतला अशें तेंच्यांनी सांगलें आसा। पळयात आमदारान कितें सांगलें एक्झॅक्टली एमपीटी चेअरमॅना कडेन कितें डिस्कशन जालें, कितें सोल्युशन तेंकां चेअरमॅनान सांगलें आनी हे जे काउन्सिलर येवंक ना तेंच्या बद्दल आमदारान कितें उलयलें तें तुमीच आयकात। मुरगांव पालिका मंडळान कोळशा विशीं हुस्को उक्तायलो। मुरगांवच्या आमदारान हे बाबतींत यत्न करपाक जाय अशेंय मागिल्ले। मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान मुरगांव बंदर प्राधिकरणा कडेन बसका निश्चित केल्ली, पूण कोण येवकूच नाशिल्ल्यान तेका धपको बसलो। नंबर 24 का 25च्या काउन्सिलरान रेस केलेलो मरो इश्यू, तुम्ही सगळ्या काउन्सिलरांनी रेस केलो मरो इश्यू, जाल्यार तुम्ही कित्याक ना हांवें चेअरमॅनाकूय सांगलें हो इश्यू येयला आयज फर्स्ट टायम म्हणल्यार आमदार हो इश्यू घेवन तुमचे कडेन येयलेलो आसा। गेली 15 वर्सां जालो जो एक्स एमएलए आसलेलो हे आतां काउन्सिलर जे उलयता तेवूय तेजे भितरले एक काउन्सिलर जाल्यार 3 टर्म म्हणल्यार 15 वर्सां तो काउन्सिलर आसा। वॉर्ड नंबर 9 आता तो 23 का 24 केजो तरी काउन्सिलर आसा। तो चेअरपर्सन असलेलो तेन्ना कितें केलें, तेन्ना कित्याक उलोवना, तेन्ना तुजी मशिनरी चलताली म्हणून ओगी रावलेलो काय तुजो बिझनेस चलतालो म्हणून ओगी रावलेलो? आता तुवें इश्यू काडला मरे, आता राव मरे स्ट्रॉंगली करून दाखोवया। कित्याक येयना तुमी? कोणाचो भंय आसा? पयलींच्या एक्स बॉसाचो तुमकां भंय आसा? एक्स बॉसाचो तुम्ही बिझनेस वाचोवपाक सोदता? जो डेल्टा थंय बिझनेस करता तेज्या भितर तुमचें कितें रिलेशन आसा? जो ते हँडल करता राघोबा हँडल करता जे राघोबाचे तेजे कितें लिंक आसा? तेजो बिझनेस वाचोवपाक सोदता? तो पोर्ट उरला तो 10 आनी 11 तो प्रायवेटायज करपाक सोदता तुमी? प्रायवेटायज करून कोणाक फायदो करपाक सोदता तुमी? हो डेल्टा जो बेंगलोरेन आसा तेका फायदो करपाक सोदता? ते लोकल ते लोक चलयता आयज पोर्ट 10 आनी 11 कोण चलयता? आमचे गोंयकार चलयता, आमचे स्ट्युडोरींग गोंयकार स्ट्युडोरींग चलयता, ट्रान्सपोर्टर आमचे गोंयकार ट्रान्सपोर्टर आसा, मशिनरी जे चलयता ते आमचे गोंयकार चलयता, लेबर ट्रान्सपोर्टर घालता ते आमचे गोंयकार घालता थंयसर। हे सगळ्यांक काबार करून तुम्ही डेल्टाक दिवपाक सोदता? हो तुमचो हिडन एजेंडा? आयज हांवें प्रश्न केलेलो आसा चेअरमॅनाक त्या कोल पोल्युशनाचेर आनी डेल्टाच्या बाबतीनूय हांवें तांकां सांगलेलें आसा आनी अजुनूय सांगता कितलो जालो ते डेल्टा ते प्रायवेटायज करपाक आमी दिवपाना म्हणल्यार दिवपाना। आनी एमपीटीकूय सांगलाय तो गोंयकारांचो बिझनेस जो फक्त 2च बथ उरला 10 आनी 11 आनी थंयसरूय जर तुमी प्रायवेटायज केले जाल्यार मागीर आख्खो पोर्ट म्हणटा तो प्रायवेटायज जावन पडटलो। एक काय तुमी पोर्ट दवरुना, सगळे तुमी प्रायवेटायज केलेले आसा। पालिकेत राजकारणात चल्ल्यात असो दुबाव येवपा सारक्यो गजाली घडल्यो। आमदारान मिटींग आपयल्ली पूण नगरसेवक आयलेच नात। ताचेर उलयल्या नगरसेवक श्रद्धा आनी हेर थळावे। आयकात। जाय जाल्यार तेन्नाच बंद करपाक जाताले, पण तेन्ना तेंच्या कोळसो बीन तेंच्या नाकान तोंडान वचनासलो। आतां एमएलए चेंज जातकीर तेंच्या नाकान तोंडान सगळो कोळसो बीन सगळो वयता। सो बरें आसा, एक इनिशिएटीव घेतले तेंच्यांनी की चल बाबा आमी हेज्या पॉयंटाचेर रावया की कोल पोल्युशन जाता म्हणून। सो लोकां खातीर म्हाका खुशी भोगली की चल आमी या एमएलए बरोबर तेंच्यांनी सांगलेले की त्याच बरोबर सांगलेले की एमएलएन इनिशिएटीव घेवंक जाय म्हणून। सो एमएलएन इनिशिएटीव घेतलो, एमएलएन आपले उतारूय दवरले। आयज आमी चेअरमॅनाक मेळपाक गेले, अरे एक्शन जावंक जाय न्हू, कावन्सिलर मिटींग कित्याक आसता? कित्याक एक्शन जावपाक जाय, एक्शन जालें न्हू, बट तुमी खंय आसा? आयज तुमी खंय आसा? आयज तुमी लोकां खातीर आसा ना? आपले कितें फोटो मारले खंय आनी घेवन गेले खंय, ते म्हाका कित्याक आफोंक ना? तर सांगपाचे मुद्दो म्हटल्यार जे स्पिलेज जे गळता पळय दॅट इज अ मेन कॉज आसा। जे स्पिलेज जाता त्याच्या वयर ट्रक वयता आनी त्याच्या कडल्यान परत पावडर जाता आनी मागीर परत ती
हवेत वयता. हो इश्यू जेन्ना डिस्कसाक गेल्लो तेन्ना तेंच्यांनी तो कॉन्ट्रॅक्टराक आपयलो, तेचे कडेन डिस्कस केले आनी ते क्लिनींग करपा खातीर टायम लिमीट दिले ताका की सकाळचे आणि रातचे. सकाळी तेंच्यांनी मॅन्युअल करपा जाय, कारण हे मशीन स्लोपाचेर किंवा चडवाचेर काम करिना, ताका लागून मॅन्युअली काम करपाक तेंच्यांनी. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली.